सगळे काउन्सिलर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते बरोबर हांगा येवन हांगा एक रिस्पेक्ट हे करपाक म्हणजे तांकां येवन पांयां पडपाक इतलेच खातीर की म्हाका एक याद जाता ते उलयले की म्हाजे वडील एकूच असो आसतलो विधानसभेन जेंकां संदी गावली भाऊसाहेब बांदोडकर बरोबर काम करपाक आनी तेणी जे तांकां मार्गदर्शन दिलें आनी तेन्नाची शाळा पासून सगळें शिक्षण सगळे कडेन पसरपाक तांचो व्हडलो फाउंडेशन पयले मुख्यमंत्री आनी वेगळ्या तरेन गोंयचो विकास करपाक जे फाउंडेशन तेणी घालून दिलें तें फुडें व्हरपाक गावली आनी म्हाका आयज कालूच आमी उलयताले की कांय गोश्टी म्हाजे वडील उलयताले की तेंचे अनुभव कारण ते तेंचे कॅबिनेटीन मंत्री आशिल्ले की तेंची विचारधारा कारण आमकां कोणाक ते खंयचे कशें ते आसतले कितें सांगतले इवन आयज जुवारी सारकी व्हडली इंडस्ट्री हाडपाक तेन्ना तेंचो वांटो आशिल्लो आनी बरें दिसता की आयज तुमचे मदीं हांगा येवन हांगा तांकां हे करपाक आमकां संदी गावली आनी आयज त्याच वाटचालीचेर बाब दाजी आमचो वेगळ्या तरेन विकास ह्या एक मॉडर्न विजन घेवन ते फुडें सरले आनी सरकाराचो तांकां पूर्ण पाठिंबो आसलो आनी ते फुडें व्हरपाक आमी सगळे तांकां तेंको दितले आमी सँक्शन करून आमी दितले पूण जे कितें प्रकल्प ते हाडूंक सोदता आनी जे कितें आमचे वेगवेगळे खाते आनी आतांच आमी उलयताले की ह्या अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीचो सगळ्या लोकांक जे अर्बन एरिया आसा हे अर्बनायजेशन ज्या तरेन चल्लां एक वेगळ्या तरेन विचारधारा घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय आयज सगळ्या गोश्टीक वेगळ्या तरेन जे वास्कोची जनता तांकां फायदो जावचो आनी ह्या तालुक्यान लोकांक फायदो जावचो आनी तेंची जी विचारधारा त्या कावन्सिलरांची जी विचारधारा ते घेवन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसता फुलां घालता आनी आमी सगळे जाणां भाऊसाहेब बांदोडकर हो गोंयचो खरो शिल्पकार अशें म्हणटात आनी आज जे आमी शाळा पळयतात जाल्यार खुबश्यो गोश्टी पळयता म्हणजे त्या काळार पसून शाळा कित्याक इम्पॉर्टंट आशिल्ल्यो आनी गांवागांवांनी शाळा ओपन करून आमच्या भुरग्यांक शिकोवन म्हणजे आज ते एक लेवल तांणी हाडला आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता की आज सगळेच गोवावासी नाजाल्यार गोंयकार तांकां अजून त्याच आदारान पळयतात त्याच हातून पळयतात आनी त्या खातीर वर्सान वर्स आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसूं नाजाल्यार बाकीचे अन्य लोक आसूं तांकां एक नेतो म्हणजे अजून जाका अजून आमी मानतात अशें हें करतात आनी त्या खातीर पुण्यतिथीच्या निमित्तान आज आमी हांगा आयिल्ले आसात आमचे ऑनरेबल मंत्री विश्वजीत सरूय हांगा पावले आनी तांकांय आज आमकां तांचे बरोबर आमकां आज तांचे हे करपाची एक संदी मेळ्ळी.